नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक। हय, आमी आसा सावयवेऱ्या, जे सावयवेऱ्या पयरूच एक भरलेलो ट्रक हांगासरल्यान पडोन ह्या व्हाळान पडलेलो आमी पळोवपाक शकता। आनी जायते कडेन एक चर्चा आशिल्ली की नवोच रोड जो आसा हांगासरल्यान वायंडींग केल्लो, ज्या रोडाचें काम केल्लें आनी त्या रोडाच्या सायडीनूच एक गाडी दवरल्या कारणान, ट्रक दवरल्या कारणान हो कोसळोन सकयल पडलो। म्हणून जेन्ना आमी चौकशी केली, सरपंचा कडेन उलयले, जेन्ना आमी मिनिस्टरा कडेन उलयले, ह्या मतदारसंघाचो आमदार गोविंद गावडे हांचे कडेन जेन्ना उलयले तेन्ना ताणें सांगलें की हो जो रोड आसा हो रोड नव्यान कांयच करूंक नाशिल्लो, फक्त ह्या रोडाक आसा त्याच रोडाक डांबर घातलें आनी इतलेंच नवें काम जाल्लें। ह्याच जाग्यार आमी पळोवपाक शकता, ह्याच जाग्यार हेच्यान पयलीं बी एक ट्रक पडलेलो आनी ट्रक तो असोच खचून पडलेलो, कारण हो जो व्हाळ जो आसा हो व्हाळाच्यो ज्यो धडो आसा ह्यो खंय तरी बऱ्याच वर्सां पयलींच्यो, जवळ जवळ 50 वर्सां पयलींच्यो आसुंये, तेन्नाचो हो व्हाळ जो आसा तेन्नासून ताका जें काम जें आसा हें काम करूंक नाशिल्लें। पूण आतां खंय तरी आतांचे जे मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे हांच्यांनी खंय तरी ह्या व्हाळाचें काम हातीन घेतलेलें आसा गेल्या 15-20 दिसांक। आनी ह्याच व्हाळाक सायडीनसून एक रिटर्निंग हॉल येता, जे सकल्यांसून आमकां काम करता तें आमकां पळोवपाक मेळटा। जी सकल्यांसून जी हॉल रिटर्निंग हॉल जी येतली ती हांगा मेरेन येतली। आमी पळोवपाक शकता हांगा ऑलरेडी एक रिटर्निंग हॉल जाल्ली आसात, जी रिटर्निंग हॉल जावन मातसो फुडें जेन्ना त्या मनशान जेन्ना गाडी पार्किंग केली तेन्ना ती गाडी कोसळोन ह्या व्हाळान पडली। पूण अशी कांयच खबर न्हू की हो रोड जो आसा हो नव्यान बांदलेलो, नव्यान बिव्यान कांयच बांदलेलो नाशिल्लो। जो रोड आसा त्याच रोडाक हॉट मिक्सिंग जाल्लें, जें पुराय पिरो मतदारसंघान जाल्लें आसा तेंच ह्याय बीन सावयवेऱ्या जी पंचायत आसा त्या पंचायतीकूय बी सगळे रोड जे आसा हे हॉट मिक्सिंग जाल्ले आसात। पळयत रावात न्यूज डेली खातीर, हांव दिनेश नायक। आमी ही न्यूज घेवन येता आसतना खास एक्सक्लुझीव ह्याच खातीर घेवन येयले की खंय तरी लोकांच्या मनान एक भंय एक निर्माण आशिल्लो की जें नवें काम केलां तें कोसळोन पडलां, पूण अशी कांयच गजाल न्ही। हें जें काम आसा हें जवळ जवळ 50 वर्सां पयलींचें काम जावन आसा। 50 वर्सां पयलींचो हो जो व्हाळ आसा हो कोसळोन पडलेलो आसा आनी थंय गाडी सायडीन पार्किंग केल्या कारणान हो जो ट्रक आसा हो ह्या व्हाळान पडलो। पळयत रावात न्यूज डेली खातीर, हांव दिनेश नायक। सरपंच शोभा पेडणे उलयता। त्या दिसा हो ट्रक पडलेलो पळय तो हे सगळे जे लोकांचे अफवा आसा आनी बेश्टो घडोवन केल्ल्यो बातमी आसा, तेन्ना हो ट्रक पडला पळय तो रस्तो नवो बी ना, पयलींच्या हेजेर हॉट मिक्स केल्ले आसा आनी हेज्यान पयलीं थंय ट्रक पडलेलो आसलो तेन्ना ते हेजेर कांय हें ना, रस्त्याचे कांय ना, तेन्ना हे चुकीच्यो बातम्यो अफवा घेतलेल्यो आसा। ओके, म्हणजे थंय नवें बांदकाम अशें कांयच नाशिल्लें? थंय कांयच नाशिल्लें। ओके, फक्त हॉट मिक्सिंग आनी डांबरीकरण केलां। ओके, म्हणजे आनी तो लोडाचो ट्रक आसल्या कारणान तो भितर सायडीक दवरल्या पर्यंत तो खचलो। ओके ओके। पयर एक सावयवेऱ्या ट्रक पडलो आनी असो आरोप जालो, अशी चर्चा जाली की जो ट्रक आसा हो रिटर्निंग हॉल आनी रोड केला थंयच्यान ताजो रोड केल्लो आनी ताज्या रोडाचेर जो केल्लो तेजे वयल्यान ट्रक पडलो म्हणून, ही कितपत खरी गजाल? एक्चुअली कशें आसा न्ही, हो जो ट्रक जो पडलो आसा आमी रस्त्याचेर फक्त हॉट मिक्स कार्पेट घातिल्लें आसा। PWD डिपार्टमेंट आसा, डिविजन 18 जे आसा त्याने आतां रस्तो कितले वर्सां पासून आसा। आतां ट्रकान जर गाडी जर भायर जर घेतली आनी कोणूय जर ते PWDन रस्तो केलो आनी तो पडलो अशें जे म्हणटात पळय न्ही, अत्यंत चुकीचें आहा, फटीची गजाल आसा। कारण रस्तो गेली कित्येक वर्सां थंय आसा, ताका फक्त हॉट मिक्स घातला, ताका वायडनींग करुना, कांय करुना। पण हो मिसइंटरप्रिटेशन जो बऱ्याचशा मिडियान केलो आसा पळय अत्यंत चुकीचें जावन आसा अशें। आनी तो तेणी तें हें दिल्लें आहा, कोट दिल्लो आहा की रस्तो केलो आनी ट्रक पडलो, हें चुकीचें जावन आसा। लोकांनी खरोच समजून घेवपाची गरज आसा, कारण रस्तो आमचो विज्युअलाचेर सुद्दां आसा तसोच दिसता, पूण ज्यो खंयच्यो काही गोष्टी बातमी करता आसतना सुद्दां परिपक्व करच्यो अशेंच म्हज्यो सगळ्यांक म्हणणें आसा। एक्झिस्टिंग रोडाचेरूच घालाय, एक्झिस्टिंग रोडाचेरूच आमी हॉट मिक्स कार्पेट घातिल्लो आसा। आनी दुसरी एक गोश्ट सांगता, आनी कांयच करूं ना। आनी कांयच करूं
आनी म्हाका दिसता हेच्यान पयलीं तो ट्रक पडलेलो आनी तेजें काम चालू आसा सद्या. आणि ह्या आमी प्रिकॉशन्स म्हणून थंय ऑलरेडी आतां आमी रिटेनिंग वॉल घालतात. आतां काम दुसरे बाजून तें आसा पळय आमचें रिटेनिंग वॉलाचें काम सुरू आसा कारण थंय नॅरो रोड आसल्या कारणान ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आमी करतात. थंय कितें जाल्लें आसा पावस पडटा ड्रायव्हरान सायडीन घेतली गाडी कॉन्क्रिटाचो कितें ट्रक आहा ताका वजन खूब आहा आनी तो हळू हळू पडिल्लो आहा आनी तो कितें घडच करून पडना ड्रायव्हर तातूंतल्यान लपता म्हणून सायडी सरोवन मागीर म्हाजे म्हायती प्रमाणे तो मागीर ट्रक प्रोटेक्शन पडिल्लो. वॉलाची गरज आसा त्या दृश्टिकोनाच्यान तुमी कामूय चालू केलें दुसरे सायडीक दुसरे खंय पावूंक ना. फक्त आतां हें जालां फक्त असोच नॅचरल नॅचरल जो हे जो आसा पळय ते दृश्टिकोनांतलो थँक्यू